सगळ्याक देवाचे येवजोणे पोरमोणे पाद्रीपणाचे ताका आपोणे येता आपल्या आवय बापायक फामिलीक सोडून पाद्री जावपाक सेमिनारीन वेता पाद्री जातोगोच देवाक जिवीत भेटून आपल्या मिसावांतल्यान पोरचेक बरी खबर दिता असल्याच एका पाद्रीची खबर सांगता पाद्री जाल्यार 25 वर्सां बोत्ता नेटान आपलो वाग सुरू केलो मागणी घेतोच पाद्रीपणाची मिशोनारी पाद्री जावन वावुरता येवजोण मोरान दवरून देवाची जायतेच गोराबे उजवाडान घातले नवसोरणी करून तांच्या जिविताची उलेली थोड्याच कोळुतरांनी खबर सांगता फादर फ्रांसीस कोलासोची मोगाचो भाव आमी सगळीं पावणा 14 सप्टेंबर 1972 जल्मलो आमचे गोश्टी मायपान जिवितांत त्रास काडून 10 भुरग्यांचो परामोस केलो आपली भुरगीं ल्हानूच आसतना तेर्स मागणे तोचोच देवाचो मोग आमच्या काळजांत रोयलो मेवलोल्या बावाटाक तुवेंनूय वेंग मारून ताकाच लागून पाद्री जालो आमचे फामिलीन तो उर्बेगोत भुरगो पुरुशार कायदाको शिकपातल्या बरो किलगोडी तूं आसलोलो मैदानान पोट जोडलो हे आरतींतल्या दुर्बळ गोरिबा सोबे सोदा मोग दाखयलो आपल्या दोयाळ काळजांतल्या मोगाचो पूल बांदूंक आपयला हो विशय सोदां दिसता तुज्या मिसावांतल्या जाऊन वावर केलो अलगटा भोपाळांत निकोबार आयलंडाची 25 वर्सांची यात्रेक भरपूर कश्टलो जायते कुस्त गायले तुजे पुर्तुगालची दार जावन मिशन चालूच दवरले हातून सायबीन मायचेर आनी देवाचेर तूं कडच्यान मेवलेलें मार्गदर्शन घेवून बेसांव पडला जायत्याच गोराब्याची खुशालकाय तुजी पोन वडिलांनी फुडें व्हारून धाडलो UK शारान हांगाय देवाचें उतर पुरगुट्टा वादलूक सेर पाद्रीच्या आदारान सगळें करून तुका गोठाय मेवता जेजू जाला तुजें वडकारान ह्या वावराची देवा बेसांव घालचें दोगल्यांनी मागणें केला रोजारान बेगून भाव तुजो फुडें व्हरून मागता आमी सदांच रोजारान